Chief Minister Dr. Pramod Sawant on Monday chaired a cabinet meeting with a special focus on the upcoming assembly session set to begin on the 15th. The Chief Minister also put to rest rumors of an imminent cabinet reshuffle, asserting that the focus now is only on the assembly. मिनिस्टरांच्या बरोबर उलयता आसतना पूर्णता असेंब्लीन आमकां आनी जे कितें कामकाज उरलां किंवा आमचें बजेट जे आमकां पूर्ण बजेट पास करून घेवपाचें आसा ताजेरूय डिस्कशन्स जालें. सप्लिमेंटरी डिमांडा खातीर कोणाची कितें गरज आसा तेंच्यांनी सप्लिमेंटरी कितें कितें घालपाक जाय तेजेर हें जालें. वेगवेगळी बिलां जी येवपाची आहा पळय न्ही, स्टॅम्प ड्युटी, बाकीचे सगळे एप्रोप्रिएशन बील, गूड एंड सर्वीस जे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो ऑर्डिनन्स जे आमकां हांगासर पास करचे पडटा पळय न्ही, ताजेर डिटेलान डिस्कशन्स जाले. ह्या सगळ्या हेजेर आमदारांनी आनी मंत्र्यांनी वेगवेगळे आपआपल्या डिपार्टमेंटाचे विशय मंत्र्यांनी डिस्कस केले. ताजेर एकंदर फुडें कशें वचपाचें हेजेर स्ट्रॅटजी प्लॅनिंग करून वेवस्थीत रित्या आयची मिटींग मंत्र्यांच्या बरोबर जाली. आमदारांच्या बरोबरूय बी म्हणजे तांचे क्वेश्चन्स हेजेर आनी कितें घालचें हाजेर डिस्कशन जालें. तांचे बाकीचे डेव्हलपमेंट आनी हेजेरूय बी तांचे डिस्कशन्स आनी एकंदर इंटर डिपार्टमेंटल बाकीचे सगळे इश्यूज रिजॉल्व करपा खातीर आयज असेंब्लीच्या दृश्टीन प्रिपरेशनच्या दृश्टीन जाल्ली मिटींग आशिल्ली. एक गजाल आत्तां फक्त असेंब्ली होच फोकस आसा, रिशफल बीन कांयच जावपाचें ना. ओके, जो पर्यंत आमी असेंब्लीचेर सगळ्यांनी कॉन्सन्ट्रेट केला, असेंब्लीचो कामकाज हाताळप हाजेरूच लक्ष आसा. आमचे मोपा कनेक्टींग टू द नॅशनल हायवे ह्या रोडाचे इनॉग्रेशन 11 तारखेर जावपाचें आसा. 11 तारखेच्या सांजच्या 5 वरांचेर मोपा हांगासर जनरल फंक्शन जातलें. तेच्या खातीरच माननीय रोड एंड ट्रान्सपोर्ट हायवे मिनिस्टर नितीन गडकरीजी हे गोंयांत येवपाचे आसा. सो सांजचे 5 वरांचेर मोपाच्या हातूंत उद्घाटन जातलें. धारगळच्यान रस्त्याचें इनॉग्रेशन करून मोपा वचून मोपा इनॉग्रेशन करतले. Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365.